नमस्कार. प्रुडंटाच्या असेंब्ली रिपोर्टर कार्यावळीत तुमकां येवकार. आज आमी म्हादय विशयाचेर चर्चा करपाच्या आनी तेजेर कॉलिंग अटेन्शनूय असेंब्लीन आसले. ह्याच दिसांनी कर्नाटकान कळसाचें उदक मलप्रभेन व्हरपाचें परत एकदां हांगेले कोर्टाची ऑर्डर वायलेट करून आनी तो विशय आतां असेंब्लीनूय येयलो कॉलिंग अटेन्शनाच्या माध्यमांतल्यान. भाजपाचे राजेश पाटणेकार आनी अलेक्स रेजिनाल्डान हे कॉलिंग अटेन्शन मूव केल्लें. आनी आतां आमच्या कडेन त्या विशयाचेर डिस्कस करपाक डेप्युटी स्पीकर मायकल लोबो आहा आनी कॉलिंग अटेन्शन जेणे मूव केले ते अलेक्स रेजिनाल्ड बाब आसा. मायकल, तुमचे कडल्यान स्टार्ट करता. कर्नाटकात जेन्ना जेन्ना ट्रायब्युनलची ऑर्डर वायलेट करता तेन्ना थंय पयलो राजेन केरकार पावता, तेजे कडल्यान ते प्रेसा कडेन पावता, प्रेसान एक बातमी येता आनी मागीर खंय तरी गव्हर्मेंटाक कळटा की अशें कितें तरी थंय जालां म्हणून. गव्हर्मेंटान बी कितें ताका एक मानधन बी दवरून राजन केरकाराक बी दवरला अशें कितें तेजे तशें बी कितें दवरला की तो अशी ड्युटी म्हणजे तो आपली ड्युटी कशी करता पण गव्हर्मेंट फाटी उरता. सी एनवायरमेंटलिस्ट आनी सोशल वर्कर बाब राजेन केरकर एका वालोर दिवपाक जाय. आयज राजेन केरकारा खातीर खुबशे गजाली आमचे नदरेक येयल्यो. जे बांदकाम चालू आहा, जे कॅनल बांदला अंडरग्रावंड, हे कर्नाटकान आहा. इट्स नॉट पार्ट ऑफ गोवा. बट आमकां जें उदक येता तें कर्नाटकाकसून गोंयान येता. आमी ताका म्हादय म्हणटा. इट्स आवर मादर, आमची माय ती. आनी हें उदक फ्रेश वॉटर जेन्ना आमकां मांदोवीन येता तेन्नाच आमकां हें सगळें उत्पन्न जाता. जावं ते शिणाण्यो, शेलफीश, भितर आमकां सुंगटां मेवता, आमकां तामाशे मेवता, चोणकुलां मेवता, बाकीचें सगळें नुस्तें जें जाता. इट हॅज गॉट अ सायंटिफीक रिजन. आनी फ्रेश वॉटर जेन्ना येता तें दीस इज वन ऑफ द रिजन. आनी म्हाका दिसता म्हादय इज आवर लायफ लायन ऑफ गोवा. वी आर युजींग दीस वॉटर फॉर ड्रिंकींग पर्पज, नॉट ओन्ली हियर. वेस्टर्न घाट्स जे इतले एनिमल थिंग आहा वेस्टर्न घाट्सान, जे वर्ल्ड प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट म्हणटा आमी ताका, वर्ल्ड प्रोटेक्टेड सायट, हेरिटेज सायट. म्हाका दिसता हे पळयतले आमी जो तर ती बेजन खाली उरली म्हणजे बंद जाली जाल्यार वेस्टर्न घाट्स वील गो ड्राय. तिका कांयच एनिमल येवचे ना. तिंगा जी सुकणीं आहा ती कांयच येवची ना. आमकां मोठो स्पेशली नॉर्थ गोवाक व्हडलो धोको बसतलो एज फार एज ड्रिंकींग वॉटर इज कन्सर्न. सो हेचेर सिरियसनस आमी कितले घेता हेचेर भासाभास जावपाक जाय. आमी गेली 5 वर्सां 6 वर्सां जालीं, हे 7वें वर्स आमी हेचेर भासाभास करता. हांव आमदार जाल्यार तेन्नासून भासाभास चालूच आहा. हांव 2 फावटी गेला थिंगा. एकदां अनऑफिशियली गेला, एकदां ऑफिशियली गेला फ्रॉम द असेंब्ली. आनी जेन्ना ऑफिशियली असेंब्लीनसून गेला तेन्ना म्हाका दिसता स्पिकरान सगल्यांक सांगलेलें, आमदारांक, मिनिस्टरांक, सगल्यांक तुमी या म्हणून. आमी बस केल्ली. हय. आनी इन्क्लुडींग मिडियाचे लोक सगळे येयल्ले, वालोर दिता सगळे मिडियाचे लोक येयल्ले. आयज उलयलो हांव असेंब्लीनी आनी व्हडली भाशणां करता असेंब्लीन. तशें जायना तें. यू हॅव टू बी सिरियस वीथ दीस मॅटर. एडिशनल सॉलिसिटर जनरल सुशांत नाटकर्नी इज लुकींग आफ्टर दीस केस. तेका कितके जाण कितले फावटी मेवला. आय एज अ MLA आय हॅव मेट हिम ऑन दीस इशू. तुमी कोणूय विचारूंक शकता तेका, गोंयचो लोक, की मायकल तुका ह्या इशूआचेर मेवला. तो हय म्हणटलो. आतां मिनिस्टरान रिप्लाय दिला की दे आर फायलींग समथींग इन सुप्रीम कोर्ट. बट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जे जावपाक जाय आसलें इतली पयलीं हें जावंक ना, फायल जावंक ना. हांव नको कित्याक, वेरियस रिजन्स. एकदां फायल जाल्लें बट दे कंटिन्यूड देयर वर्क. कर्नाटकान अशें काम चालू केलां, 500 कोटीचें काम तें बिलो अंडर द ग्रावंड एस्कवेट केला, कानाल बांदला, तेजे वयर परत माती घातल्या. म्हणजे कळत ना की पोनसून उदक आमचें जे गोंयान येवपाक जाय ते मालाप्रभा बेसनान व्हरोन तेंच्यांनी घातले, कलसा टू मालाप्रभा. आनी हें वायलेशन कोणें केलें? काँग्रेस गव्हर्मेंट एट दॅट पर्टिक्युलर टायम. आतां काँग्रेसमॅन गोंयांत तेंचो स्टँड कितें हेचेर? एज फार एज गोवा इज कन्सर्न आमी सगळे एक आसपाक जाय. काँग्रेस, BJP, गोवा फॉरवर्ड, MG हेचेर वाद जावंक जायना. म्हणजे आमी हो स्टँड घेता तसो. दीस इज द लायफ लायन ऑफ गोवा. ही आमची माय, हें आमचें उदक आमी एवरीडे पियेता म्हणून आमी आतां तंदुरस्त आहा. फ्रेश वॉटर तें, क्लीन वॉटर वी आर गेटींग फ्रॉम दीस बेजन. पण त्या खातीर म्हाका दिसता आमी पॉलिटिक्स सायडीक धरून
काँग्रेस BJP सायडीक दवरून आमी वी हॅव टू फायट दीस लिगल बॅटल सो दॅट सुप्रीम कोर्ट वील गीव अस जस्टीस. आनी जो तेणी कनाल बांदला फ्रॉम कलसा टू मलाप्रभा हो मोडपाक जाय, हो मोडपाक जाय. आनी आमचो फ्री फ्लोर उदक जे आमच्या गोंयान येता ते चालू उरपाक जाय. आतां पावसान चालू आसतलें कित्याक पावस येता नॅचरल, बट वॉट अबावट आफ्टर ऑगस्ट, वॉट अबावट सप्टेंबर? हे इल्लेशें उदक येतालें थिंगा. आमी जेन्ना गेल्ले ऑक्टोबरान इल्लेशें उदक येतालें. सो हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां की लेट अस युनायट, ऑल द पीपल ऑफ गोवा शूड युनायट, ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज शूड युनायट ऑन वन इश्यू. दीस इज मदय, मदय इज आवर मदर. इतलेंच म्हणूंक सोदतां. देर इज नो क्वेश्चन. दोन वस्तू मायकलान म्हणले, एक म्हणटा काँग्रेस पार्टीचे आनी दुसरें ऑल ऑफ अस युनायट, अँड थर्ड दॅट ही ऑल मेंबर्स वर कॉल्ड अँड सिरियसनस. चीफ मिनिस्टरान आज क्लियर कट सांगिलां, कितें सांगिलां? I have made a statement that is because the NGOs, we as legislators have failed to bring a lot of issues in the assembly. It is because of NGOs that we are able to bring. We have to respect the NGOs. हे NGOs आत मारून लागले आनी तेंगे केस घेवना लागले. Second thing, BJP आणि काँग्रेस पण म्हणटा काँग्रेस गवर्नमेंट वॉज देयर. I have made it very clear and CM आज admit केलें that there is no Congress, there is no BJP. Each state will look after their own interest. So second and third pointaचेर आमकां सगळें आपयल्लें आनी इंट्रस्ट केना. Please remember, गोंयची इंट्रस्ट म्हणटी कोणा ना म्हणटा लेजिस्लेटर आसपाना. मायकल हेज बले गेलो, कोणा बले एडवोकेट आत्माराम नाटवणी बले गेलो आनी दोन पार्टी गेलो, डजंट मीन दॅट ही हॅज गॉट एक्स्ट्रा इंट्रस्ट. इट इज वी आर फायटींग. आय हॅव टेकन दीस इश्यू अप. इट्स माय रेजोल्युशन. हेणी मागीर ताका लायलां कित्याक हें असेंब्ली ते स्पिकर तांगे आहा म्हूण. नाल्यार तेणी रेजोल्युशन सुद्दां घालून हांवें घायल्लें एंड I gave it 4 days before. This is what they are doing and तांगे सिरियसनस. आनी आनी एक गोश्ट सांगता, हो पाटणेकरान सारको उलयलो असेंब्लींत, इतू दीस तुमी कितें कोत्ताले काय म्हूण. आमगेलें सारकें लक्ष ना ह्या गव्हर्मेंटाक गेलें काय म्हूण. कोण उलयलें? तेणें उलयलें. Now all this is set aside. Like Michael says, don't rake up those issues. If you rake up this issue, you are running the government for the past 7 years. It's your duty to correct it. You cannot say somebody else has done it and for you to keep quiet. Or that should not be an excuse for to leverage your mistakes. Okay. One more thing, last one thing of that, and last is that उदो पडे हा हें जो तर इतू पडता हें आहा ते कर्नाटकान पड रिवर्स फ्लोआचेर दे हॅव यूज देयर ब्रेन्स टू रिवर्स फ्लो ऑफ वॉटर हें करपाक. आनी आमी न्हिदलो हाय कर्नाटकान रिवर्स फ्लो इंजिनियरिंग यूज केली. वॉट इज नॉट पॉसिबल इन ना. तेणें इन सायन्सान ही लँग्वेज ना ती तेणें इन्वेंट केली उदो व्हरपा पोंदाच्यान. आनी आमगे न्हिदलो हाय आनी हो सांगो सोदिता की काँग्रेस पार्टी आनी BJP पार्टी म्हूण. हे न्हिदलो हाय म्हणून सोदना तूं. हे माय म्हणटाय तो आनी आज आपणागे माय म्हणून लागलो, होय म्हणटालो आपणागे माय म्हूण. मायची कुयदाद करपा हे विसरले. हे सारकें इनह्युमन जालो हाय BJP. तेच पॉयंटाचेर फुडें वयता. राजन केरकर जर I want to remind Reginald Lawrence that this is done by the Congress government in Karnataka. They know that this is our lifeline. ही आमची लायफलायन. आनी तांकां वेरियस लेटर्स गेल्ले आहा, कितलीच कॉरस्पॉन्डन्स गेल्ले आहा तेंच्या गव्हर्मेंटाक की यू कॅन नॉट स्टॉप द फ्लो ऑफ मादाय रिवर. आनी तेंच्यांनी कितें केलां, तेणी सगळे टायमार वय म्हटलां की आमी कांयच करिना, पण तेंच्यांनी ते कॅनल अशें बांदले ना अशें बांदले ना ना इलेक्शना पॉलिटिक्स केलें ना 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 इलेक्शना पॉलिटिक्स तेचे पयली केल्या. पण तेजे पयलीं राजन केरकर जाय थंय विजिलन्स म्हणजे नाशिल्लो आनी ते लक्ष तेजेर नाशिल्लें जाल्यार गव्हर्मेंट कितें करतलो. राजन केरकराक आमी एप्रिशिएट करूंकूच जाय. सगळे गोंयकारांनी, आख्खे सगळे गोंयकार जितके आहा तेणी ताका एप्रिशिएट करूंक जाय. कित्याक तो आपली लायफाचे रिस्क घेवन थिंगा वयता. ही टेक्स अ रिस्क ऑफ हीज लायफ. समबडी कॅन किल हिम देर, बट ही गोज अँड ही इन्स्पेक्ट्स, ही टेक्स फोटोग्राफ्स, ही टेक्स व्हिडिओ इमेजीस, सगळे फुटेज सगळे घेता आनी येता तो आनी दाखयता दीस इज द एविडन्स म्हणून. सो दीस इज बिकॉज ही हॅज लव फॉर द मदर नेचर. आनी ही नोज दॅट वेस्टर्न घाट्स वील गो ड्राय विदाउट मदय. Western Ghats is fully depending on Madai. Forest Act, see how they are sleeping also. Forest Act लावपा जाता. आमी गोवा गव्हर्मेंटान न्हिदलो हाय. फॉरेस्ट एक्टाचेर अंडर वेस्टर्न घाट्साचेर इमिजिएट स्टे मेळटा. ताका सांग न्ही मेळना म्हूण. इतली पयशे म्हणले आमी. तेगे येदोळ एडवोकेट जनरल आहा, इतू पयशे म्हणले आमी. वी हॅव स्पेंड क्रोर्स ऑफ रुपीज.
Public money it is. See the interest that the government has paid. Forget about which party and which all that. See the आणि कर्नाटका रिवर्स फ्लो आन उदो होता आणि आमगे न्हिदलो आहाय इवन फॉरेस्ट टॅक लायन आहाय जनवरां त्रास जातली वेस्टर्न कित्याक हेंका जाय तो मोपा एअरपोर्टान नाकतें करपाक तेका लागून हें कोत्ताय सगलें. No, there is no politics on Mopa or anything like that. We are serious on this issue, and I strongly feel that courts will give us necessary relief. Judgment जे आता relief जे मेवपाक जाय गोंय for the state of Goa will be given by the Honorable Supreme Court, and we are very much sure on this. ते आयज सीएमानू म्हटले की हांगा पार्टी लागना, काँग्रेस लागना, बीजेपी लागना, विषय सगळ्यांचो म्हणून अशें सगळ्या गोंयकारांचो म्हणून अशें म्हणटा आसतना तेजे ते फाटले 2017च्या इयर एंडाक नोव्हेंबर डिसेंबरान एक तेणी येडियुरप्पाक लेटर बरयलें ओपन फॉर आउट ऑफ कोर्ट डिस्कशन म्हणून एक तेजे लेटर आसलें. तुमकां दिसना दिस वॉज अ रॉंग स्टेप? He was not even legislator. See, I don't want to say anything because if I say anything, it becomes a controversial statement. But right now we are waiting for the court decision. But I feel that we should not give any type of statement against Madai, against the water. आमी झुजपाक जाय आनी जे आमचो कोर्टान जी बाजू आहा ती आमची स्ट्रॉंग आहा आनी तेजेर आमी म्हाका दिसता आनीक फुडें भासाभास करून नासतना we'll wait for the court order. Supreme Court will give the order. We can't wait for the order. We have to file a contempt. No, We have to contempt put a चालू forest आहा, act. contempt चालू आहा, contempt is already Forest filed. Act ready But करपा we जाय. will get फॉरेस्ट एक्टाचे हें घालपा जाय. 10 वर्सांली केस चालू आहा. कर्नाटका कसलेच ऑर्डरीक पाळिना. ते ऑर्डर ती खुट्याळाक मारता आनी तेंचें काम स्टार्ट करता. असल्या टायमार कितें करपाचें? आमगे फेल जाले. अजून देखून सुप्रीम कोर्ट आहा, अजून देखून वर्ल्ड कोर्ट आहा. कांय सॉल्व ना म्हणना. इट इज ओनली वेर देर इज अ विल देर इज अ वे. मनोहर पर्रीकराक काल सांगिल्लें असेंब्लींत की देर इज अ विल देर इज अ वे. आनी आमी नाय म्हणपा जायना. आमी जाय जाल्यार बसीन गेले ते फावट बस केल्ली चलोन या प्रॉब्लम ना. It is that much of a serious thing that we are looking at. It is not to be taken so lightly. So let us not say anything. Let us tomorrow when he's filing the application, I want him to tell his government, invoke Forest Act, invoke all sections. See that you get it. Don't do an election and the sanity letter kon Chief Minister Manohar Parrikar, IIT Chief Minister kan letter korta Yediyurappa, who is the party president, not even an MLA. It smacks that you are giving it vents for Karnataka. आयज कर्नाटकान बीजेपीचे गव्हर्नमेंट येयल्ले आनी येडियुरप्पा सीएम आशिल्लो जाल्यार कितें आसपाय सिच्युएशन? तो फॉलो लेटर तो फॉलो करता आसलो तो उजार करता आसलो ती लेटर आनी मुखार वयता आसलो. हो मातशी भिला आसतलो करपाक पूण तांकां पातेवपा जायना. वी कॅनॉट. वी आर गोवा. वी हॅव टू प्रोटेक्ट आवर इंट्रस्ट. तो कोणूय गव्हर्मेंट आसूं, थिंग काँग्रेस गव्हर्मेंट आसूं, बीजेपी गव्हर्मेंट आसूं. लास्ट टायम आमी आहले हिंगा आनी थिंग बीजेपी आहलो बट आमी तें करूं ना. वी डीड आवर जॉब. वी वेंट टू द we filed a state contempt petition which was pending for orders. But now pending for order contempt mala marks from na. Is it that the legal system failed or the lawyers failed? तो म्हणटा we got the best lawyers. Contempt petition कितको decision जाला ते म्हाका कांय समना. So all these issues we have to thresh it out. Let us take it up seriously. I want him to go to his government and tell them, file all things, Forest Act, no go soil, don't wait for the reports. And इतलो तो जो तेको lawyer आहा, आमकां judgment बेगीन 2-3 दिसांनी ऑर्डर येवपाची आहा. Order is due on August 18. ऑर्डर ड्यू ऑगस्ट म्हणजे ऑगस्टान एक्चुअली ट्रायब्युनलचो टायम सोंपता. ट्रायब्युनलचे जे एक्सटेंशन दिला ते टायम सोंपता. कितें आहा सिच्युएशन? the order will come in the favor of Goa government that the natural flow of Madai cannot be stopped by any type of bandura जो बांद तेणी घातला थिंगासर फॉर द वॉटर आनी अंडरग्राउंड कनाल जे बांदला ते मोडचे पडटले तांकां. पूण and we'll make sure that they'll break it. ऑर्डर जरी फेवरान येयली ते आतांचे ते मदीं इंटरीम ऑर्डर दिल्ले ते पाळिना, ते खुट्याक मारतना काम करता, ते फायनल ऑर्डरीचे ते कितले See, we will go to Supreme Court if need be and see that necessary order is passed to demolish that. So then Supreme Court कितें करता? They use the CRPF police and all to give protection and it will be removed. It will be removed. No. We will see that it is removed. We are serious on this issue. We have to be serious on this issue. There is no politics on this issue. Discussion माझ्या आणि Reginald. But both our interest is same that we have to protect Madai. हे इतले तरी आतां आमी पॉलिटिक्सान कितें उलोव तो
I will say that okay, that government is Congress, we are BJP, but let us not talk on this. युअर पार्टी ॲट सेंटर तेंच्यांनी मिटींग घडून हाडलेली येडियुरप्पा आनी पर्रीकरांची दिल्ली. सो तो सेंटराचो पार्टी प्रेशर कसो कितें टॅकल करतलो? See, at that particular time, Honorable Chief Minister did not come under any type of pressure. That much I have confidence. icon Because I spoke to letter him. धाडले. After that, I spoke to him. I spoke to him. तर ते That मिटिंगे उपरांत he said येडियुरप्पाक that letter I धाडले. have not come under any type of pressure as far as mother is concerned. Mother is our lifeline for Goa, and we will not come under pressure. येवचो ना, प्रेशराचेर येवचो ना तो. ओके कर्नाटकान काँग्रेस गव्हर्मेंट आहा न्हू अशें कितें टॉक्स बी तुमचे जाल्ले? Nothing of that sort. And we are not going to talk. We will go by the legal system. There is no question of we talking to them. इंग ती आमी social work करपा नाय. Interest of the state is more important. आनी हे ते म्हणटाय ते लेटर बरयले म्हणून आमी लेटर बरयनाय. आमगे कसलो हे ना आमगे we have nothing in mind to write letters, nor there is any proposal also. We are waiting for the decision. We are waiting for them to act. We are with the government as far as the interest of this is concerned. Only thing is that they should act fast and protect the interest of the state which they have failed. ओके ऑर्डर ऑगस्टान ड्यू आहा म्हणटा आतां हे तेंच्यांनी ऑलरेडी वॉटर डायवर्ट केला, उदक डायवर्ट केला, फ्लो The flow 50% is diverted. जेन्ना आमी गेल्ले पळोवपाक जो फ्लो येता गोंयान येता म्हणजे तेणी तितूनसून बेजन बांदून तेणी जे कनाल बांदला पयले बेजन आनी मागीर कनाल. सो ते बेजनान 50% उदक वयता आनी 50% गोंयान येता. सो ही तेणी मातशें जर तर फुडें व्हरत जाल्यार आख्खे वयतले तितून, आमकां कांय येवचें ना. सो द 50% फ्लो जो तेंच्यांनी येला तो बंद जावपाक जाय. बंद जावपाक आतां कंटेम घालता म्हणटा, पण आनी स्ट्रॉंग एक्शन जावपाक एक स्ट्रॉंग एक्शन प्लॅन कितें आहा गव्हर्मेंटा कडेन? कंटेम घालता म्हणटा by August, by next month, the ruling will come of the court, and court will settle this problem once and for all. So if Karnataka wants, they can challenge that order in Supreme Court. If it goes against them, if it goes against us, we will challenge in Supreme Court. But if you look at the whole case, it will not go against us because we have done nothing. आमी कांयच wrong करूंक ना. They want to put a bandura and take. They are saying we want 50%, but ते आमचे 70-80% उदक वतले. So we are saying they can't put a bandura over there. But they have already gone against the order of the tribunal and already put a bandura. ओके They are fighting on a natural. We are fighting on natural waterway. फ्लो Natural water flow. We are not fighting on whose water it is. Natural waterway should not. They are fighting. They are saying that is said water. Water cannot be somebody's. उदक म्हणटे एक नॅचरल फ्लो आसता. आनी तेंगे जजमेंट तेंगे रिवर्स फ्लोआचे उदक आसता तेजेर कोट्टा की दॅट इज नॉट दॅर वॉटर. They can't take it the right way. That's why they are taking it the wrong way, the reverse way. In there is no reverse water flow. Reverse water flow म्हणते होईना. They have used a technology which is called reverse water flow, which is not available in technical language or in water resources. In irrigation department or in irrigation. So we are not fighting. We are not saying whose water. We are saying natural water flow हा तो बंद करू नका. That cannot be somebody's water. फायनल ऑर्डर येवच्या पयलीं 2.5 म्हयनो आहा तेका होय. ऑर्डर मदीं इंटरिम Interim order कित्याक फॉरेस्ट एक्ट लायन हें करपा जाय. They have failed. They have to do it. We are with them to do it. We have not obstructed them to not to do it. They have to do it. आनी सगळे करतले By next week, you will see some orders coming from the honorable court, ओके because we are serious on this issue. ओके हांगात असेंब्लीची बेल जाल्ली आहा 2:30 आनी हांगात आमी ह्या विशयाचेर सोंपोवया की बाय नेक्स्ट वीक मायकल म्हणटा तशें की तुमकां रिजल्ट दिसतले कोर्टांतल्यान तशें कोर्टांतल्यान तशें आमकां गोंयांक फेवरेबल अशे आदेश येतलो अशें सांगलां. तशें गोवा गव्हर्मेंट ते तशें आदेश येवचे म्हणून कंटेम्प्टू घालपाचो 2 दिसान. आनी मेन ऑर्डर जी आहा मेन पेटिशनाची ऑर्डर आहा ती ऑगस्टान जातली. 18 ऑगस्ट मेरेन ट्रायब्युनलाचो टायम आहा तो पर्यंत ती ऑर्डर जावपाक जाय. मायकल बाब आनी आलेक्स बाब तुमी दोगू ह्या कार्यावळीत येयले आनी तुमची मतां मांडली म्हणून तुमकां थँक्यू म्हणटा. आनी फाल्यां असेंब्ली चालू जाय सर ही आमची असेंब्ली रिपोर्टर कार्यावळ चालूच उरतली. असेंब्लीच्या ब्रेकाक आमी चालू दवरतले. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.